सी आयज आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सांग्यार हांगा जे एई हा तांकां मेळपाक आयिल्ले पूण ते ऑफिशियल कामाक लागून खंय तरी सायटीर गेल्ले हा। कन्सर्न जेई जो हा जो भाटी पंचायत ती एरिया पळयता त्या जेईक हांवें एक मेमोरंडम दिल्ले हा आनी ताका एक रिक्वेस्ट केल्ली हा की आमकां एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे हांवें गोंयकारपण चॅनलाचेर जावं बाकीच्या मिडियांनी हालीं हाडलेले कितले इन गोवाचेर गोमंतक हेराल्ड हाज्या पयलीं न्यूज येयल्यात आनी तुमी गोंयकारपण चॅनलान एक न्यूज हाडलो की गोवेरेडे क्रॉस जाता आसतना भाटीच्या गांवांत आनी कितल्योश्यो केसीस आसात जे भुरगे भाटीचे वाडयेचे नेत्रावळीचे जे रातचे कामाक वयता ते भुरगे खंय तरी रातचे कामाक वयता आसतना तांकां खंय तरी येता आसतना कितले फावटी गोवेरेडे मेळ्ळ्यात कितले हाड्डल्यात सो कितें वायट बरें जावची न्हू पयलीं म्हाका दिसता एक म्हजी रिक्वेस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की जे मेन रोड हा फ्रॉम वालकिणी टू नेत्रावळी तातूंत मागीर वाया भाटी येयलें वाया वालकिणी 2-3 नंबर आयलो मागीर वाडे येयलें आनी मागीर बाकीचो नेत्रावळीचो भाग हिंगा लायट घालपाक आतां हांवें जेई कडेन उलयलां आनी जेईन म्हाका एई कडेन फॉलोअप करता म्हटलां आनी ताणें म्हाका सांगलें एक रेजुलेशन प्रत्येक पंचायतीचें तांकां जाय सो आय वील रायट अ लेटर नाव टुडे इट सेल्फ टू भाटी पंचायत वाडे पंचायत आनी नेत्रावळी पंचायत की तुमी एक रेजुलेशन घेवन दिवपाची गरज आहा की बाबा हे जे तुमचे वाटे वयले जे मेन स्ट्रीम जी हें आहा स्ट्रीट लायट ही पेटपाची गरज आहा कारण लोकांक त्रास जाता आमचे भाटीचे लोक म्हजे वालकिणी वयले लोक आमचे वाडेचे लोक नेत्रावळीचे लोक जे भुरगे रातचे कामांतले सुटून पेप्सी फॅक्टरींतल्यान वो बाकी खंय कामाक वयता ते जे घरा वयता तांकां त्रास जाता हो जावपाक जायना त्या खातीर आमचो कन्सर्न कारण आमचो लोक त्या सायडीन रावता तो सेफ आसचो आनी गोवेरोडे जे आहा हांकां आमी कांय आडोवपाक शकना पूण एटलिस्ट उजवाड पूण आसपाक जाय कारण 7:30-8 वरांचेर तिका काळोख जाता 7 सो ते दिश्टी सुद्दां पडना आनी धांवून क्रॉस जाता आसतना एकांदे गाडयेक आपटलो जाल्यार गाडयेक चेप पडपाक शकता पूण एकांदे 2 व्हिलराक हाडटलो जाल्यार त्या मनशाक कितें वायट बरें जावपाक शकता ताजे पयलीं आमी हो स्टेप घेवपाक जाय सो म्हजो एक रिक्वेस्ट तिनूय पंचायतीक आमी लेटर बरयतले आनी एईन म्हाका सांगलां की रेजुलेशन जरी येता ओके आनी नेसेसरी फॉर्मेलिटीज जरी सगळी क्लियर जाता जाल्यार डेफिनेटली आमी विचार करता आनी त्या लेनीक आमी स्ट्रीट लायट घालता म्हणून जस्ट जैन सांगले त्या प्रमाणे फॉरेस्टाची एनओसी जाय पडटा म्हणून तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा फॉरेस्टाची एनओसी जी जाय पडटा हाका फॉलोअप करपाक कन्सर्न पंचायत हा कन्सर्न लोकल MLA हा आनी हें करप आनी इतलें तें करपाक जाय आसलें पूण आतां ताजेर उलोवचे परस कित्याक केलें ना काय ताजेर उलोवचे परस आतां मुखार करपाक जाय करुया बराबर करुया अशें म्हजें मत गरज पडली जाल्यार ऑनरेबल फॉरेस्ट मिनिस्टर बा विश्वजीत राणे हांच्या लागीं सुद्दां त्या पब्लिकाक घेवन आमी उलोवपाक वयतले कारण त्या लोकांक खूब त्रास जाता आनी स्ट्रीट लायट म्हणटा ती आतां लग्जरी उरली ना ती आतां एक नेसेसरी लोकांक स्ट्रीट लायट नाल्यार त्रास जावपाक शकता वाडे भाटी नेत्रावळी वालकिणीर ह्या लोकांक देसायवाडो ह्या लोकांक त्रास जाता सो कांय भागांनी आहा उगे पंचायतीचो एरिया जी आहा पळय थिंगा आहा आनी थिंगा तांणी रेजुलेशन धाडलां अशें म्हाका जेईन सांगलां पूण जे भाटी पंचायतीन एरिया पडटा जावं वाड्या पडटा हेणी बेगीनूच तें हिंगा धाडपाची गरज आहा रेजुलेशन सो म्हजो एक रिक्वेस्ट पंचायताक जे जे कितें नेसेसरी डॉक्युमेंट्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जाय ते तांणी प्रोवायड करचे आनी जर ते तांचे बाकीचो कोणाचो आदार जाय हेल्प जाय जाल्यार डेफिनेटली आमी विश्वजीत बाब राणे हांकां मेळून हें करपाक जाय कारण आयज लोकांचो कन्सर्न आहा आमचो लोक सेफ उरपाक जाय आमचो लोक बरो उरपाक जाय सो हें आमचें एक उद्दिश्ट आहा क्लियर कट हातूंत पॉलिटिक्स कांय ना आनी म्हाका पॉलिटिक्स करपाक हांव म्युनिसिपॅलिटीन आहा ते पंचायत एरिया पूण तरी आसतना ती एरियाचो लोक आमचो लोक म्हणून हो इश्यू आमी घेतिल्लो आहा आनी वी वील कंटिन्युअसली फॉलो इट अप आनी पंचायताक आमी आयज लेटर करता तिनूय पंचायताक की तांणी नेसेसरी कॉग्निजन्स हे इश्यूचे घेवचो म्हणून